नमस्कार. सगळ्यांक खबर आसतली तुवें हांगासर रेना ग्राउंडाचेर अभंग रिपोस्ट ह्यो कार्यक्रम आमचो जो फाटल्या दिसांनी ऑर्गनायज करपाचे आसले आनी आमचे यंगस्टर्स पारशाचे सगळे भुरगे एकठांय येवन तेंच्यांनी पारशाचे पेडण्याचे सगळे भुरगे एकठांय येवन ह्यो इव्हेंट ऑर्गनायज केल्लो आनी काही कारणांक लागून तो कॅन्सल जालो कित्याक परमिशन्स नासली म्हणून. सो जेन्ना ते म्हाजे कडेन एप्रोच जाल्ले तेन्ना तांकां हेल्प जाय आसल्या तेंच्यांनी त्या प्रमाणे हेल्पूय केली. पूण आमकां दिसलेले की ते सगळे फॉर्मेलिटीज करतले म्हणून. पूण लास्ट मुमेंटार अशें कळ्ळें की परमिशन्स नासली फायराची आनी हे तुमकां खबर आसतलें हालींच बज केस जाली आनी तेका लागून सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहात ते सिरियसली सगळे गोश्टी घेतात. पूण कांयच जावं हांवूय गोंयांत नासलो. हांव काल रातीक लेट पावला आनी पावतात जेन्ना हे भुरगे अप्रोच जाले ते इमिजिएटली आयज म्हाजे कडेन सकाळी येयल्यात आनी तांकां सगळे ऑलरेडी गायड केला. सगळ्यांक परमिशन्स आयज दनपार मेरेन तांकां सगळे परमिशन्स मेळपाक जाय आनी कोणी डिमोरलायज जावचे न्हू. हे भुरग्यांक सगळ्यांक इतलेच मेसेज डिमोरलायज जावचे न्हू कित्याक फर्स्ट टायम करता नो डावट फर्स्ट टायम करून बरे पॉझिटिव्ह तुम्ही एक मेसेज दिला आख्या पेडणे तालुक्यातूच न्हू आख्या गोंयांत की यंगस्टर्सूय कितें करूं शकतात. आनी आमच्या हिंदू संस्कृती रिलेटेड ह्यो कार्यक्रम आनी खरेंच बरें दिसता कित्याक आमी कितलेशेच कार्यक्रम करतात पूण एक वेगळ्या प्रकारे कार्यक्रम आनी हो खरोच कार्यक्रम गरजेचो आयज जावपाक जाय म्हणून. आनी तेका लागून रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक कोणेच म्हणजे खूब जाणांनी तिकीट्स परचेस केले खूब जाणी येयले पयसच्यान आनी तो कॅन्सल जालो. सो कोणेच अपसेट जावचे न्हू आनी हे भुरग्यांक डिमोरलायज करचे न्हू आनी हेंकां मोटिवेट करपाची गरज आहा. तेका लागून आमी डिसायड केला की फाल्यां मंगळारा म्हणजे 13 तारखेक सांजचे 7 वरांचेर ह्यो कार्यक्रम जो आमी ऑर्गनायज केलो आनी तो कॅन्सल जाला तो कार्यक्रम आमी मंगळार दीस फाल्यां 13 तारखेक 7 वरांचेर अभंग रिपोस्ट ह्यो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडटले आनी ते जे परमिशनां जाय ती परमिशनां आयज मेरेन तांकां सगळी तांच्या हातीन मेळटली. ऑलरेडी सगळ्या ऑफिसरांक इन्स्ट्रक्ट केला की हो कार्यक्रम जावपाक जाय कित्याक आयज खरेंच गरज आहा आमच्या भुरग्यांक मोटिवेट करपाची आनी आमच्या संस्कृती आनी कले विशीं डायवर्ट करपाची. आनी ह्या भुरग्यांक परत एकदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमी येदो व्हडलो इव्हेंट करतात आनी हेच्या फुडें कसलो इव्हेंट करतले जाल्यार तुमी डेफिनेटली फुडें सरा तुमच्या फाटल्यान तुमच्या फुल सपोर्टाक हांव आसतलो. इतलेंच म्हणून म्हजे 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. नमस्कार सगळ्यांक. हांव सचिन कांबळी श्री सातेरी भगवती कला आनी संस्कृतीक मंडळाचो प्रेसिडेंट. त्या दिसा जो आमचो इव्हेंट जो पोस्टपोन जाल्लो काही कारणां खातीर तो आमी आमचो जी बाई नासलो हांगा तेजी हेल्प घेवपाक आमकां मेळोंक ना. सो आयज येयलो सोमतेच आमी ताका एप्रोच केलें की बाई अशें हो आमचो प्रॉब्लम जाला सो आमकां तुमी हेल्प करा. बाईन सांगलें की चला तुमी फुडें आमी तुमकां हेल्प करता. आमी जीत बाईचे थँक्यू म्हणटा की आमकां असो हेल्प केलो आनी असो सपोर्ट केलो आनी अशेंच मागता की ह्या फुडें आमकां बाईचो असो सपोर्ट आसतलो. आनी सगळे आमचे जे त्या दिसा जे येयल्ले तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो प्रत्येक जाणांक प्रत्येक लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा की बाबा तुमी आमी आमचें आयकून तुमी एका स्टेटमेंटार तुमी गेले आनी तसोच तुमी मोग दाखयलो. आनी हांव मागता की बाबा तशेंच तुमी सगळे जाण फाल्यां मंगळारा त्याच हितून येतले तुमी. थँक्यू.